आयज आमच्या झेडपी फंडाच्या म्हाका दिसता माझे पंचायती भितर हे 4 कामां केल्ली आसात। मेन म्हणल्यार आमचे वाळकिणी वयले स्मशानभूमी शेड, दुसरे म्हाजे गटार कितले वर्स जाल्ले म्हाका दिसता ते जेन्ना आमचे आमदाराचे PS म्हणून काम करताले तेन्ना तेणी घेतले, पूण कितें जाता त्या पंचायतीन जेन्ना तांकां रिस्पॉन्स मेळना तेन्ना ती कामां उरतात। पूण आयज म्हागेले पंच वांगडी इतले हुशार आसात की काम कशें करून घेवपाचें आनी सांगपाची गरज ना। ताका लागून हे पळय जाल्यात कामां ही पंचांच्या मेहनत आनी आमच्या केपेकाराचे जीत आनी आमच्या सराच्या मार्गदर्शना खाली जाल्ले आसा। हे दिसात सकाळ फुडें एक सुरवातेक रिवणा गांवा भितर एक महालक्ष्मीची शेड जी आसा हे शेडीचे पांयभरणी जाली। तेजे बरोबर दुसरें काम जे आसा आमचे नेत्रावळी भितर जे गव्हर्मेंट हायस्कूल आसा ह्या हायस्कुलान मुखार सादारणशे टॉयलेट ब्लॉक एक सब हेंचो टॉयलेट ब्लॉक केल्लो कडेन आसा। त्याच बरोबर आतां सिद्धनाथ देवळा कडेन पेवर्स आनी हें काम अशी 4 कामां आयज हांगसर एक काम सुरू जालां, 3 कामांचे इनॉग्रेशन जालां आनीक सादारणशी 9 कामां म्हणजे टर्म सोंपचे पयलीं हेजी इनॉग्रेशन जावपाचें आसा। आतां सरपंचान सांगल्या प्रमाणे ह्या पंचायती भितर सादारणशी 8 कामां ह्या दिसांनी कंप्लीट जातली आनी एक काम म्हणजे स्पेशल खूब कडेन फोर्स मारून कुत्र्या गांवा भितर एक शेड जी आसा शेड त्याच बरोबर सकयल टायल्स अशें दोनूय कामां एका बरोबर करून थंयसर एक नवी देवूळ जाल्ले कडेन आसा थंयसर काम घेतले कडेन आसा। ही सगळीं कामां करपाक म्हाका शक्य कित्याक जालें तर ह्या सगळ्यांनी म्हाका झेडपी केलो, आमदारान सुरवातेक म्हाका बरो सपोर्ट करून झेडपी केलो आनीक म्हणजे सरकारान म्हणजे बरो पैकी म्हाका फंड दिलो म्हणून ही सगळी गोश्टी शक्य जाल्ले कडेन आसात। म्हाका दिसता की 4 वर्सां पयलीं आमी हाचेर रूफी करून घेतले। जे पयलीं आस्बेस्टॉस शीट आशिल्ले ते काडून बरे प्रमाणांत केले। हांगा रान रंगोटी करून घेतली, हांगा थोडेशे दुसरे कामूय केले आनीक हो हॉल आमकां आनीक ताजें लायफ वाडोवपाक आमकां शक्य जालें। पूण फ्लोरींग आसा त्या वेळार घेतलें ना, आयज फ्लोरींग एक अत्यंत सुंदर रित्या करून घेतिल्लें आसा आनी बरें क्वॉलिटी काम केल्लें आसा। हांव कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता कारण ग्रेनायट ताणें स्टेजीचेर बसयल्या। हांव कित्याक लागून म्हणटा प्रत्येक गांवांत ही वेवस्था आसपाक जाय। गांवांत वेवस्था म्हणजेच एखादे वेळी एक सभागृह आसा तेन्ना गांवचे प्रश्न मांडपा खातीर एकठांय येवपा खातीर आमची एकजूट दवरपा खातीर किंवा आमचे सांस्कृतीक कार्यक्रम आमचे बाकीचे जे कितें कल्चरल प्रोग्राम्स आसा आमकां नाटक करपा जाय, ह्या सगळ्या गोश्टी खातीर प्रत्येक गांवांत एक सभागृह आसूप हें अत्यंत गरजेचें। म्हणजे प्रत्येक पंचायत मेंबराच्या अधिकारा खाली आपल्या स्वताचे एक सभागृह आसचें आनी विशेष करून ते देवळा मुखार आसा जर जायत जाल्यार आमच्या देवळाचे कार्यक्रम बरे तरेन संपन्न जावपाक मेळटा। आमचो प्रयत्न आसता की गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांक दिसपाक जाय शहरी भागांतूच ह्यो सगळ्यो सोयी आसात, आमकां खंय गेले हॉल मेळटा हें मेळटा। गांवांत हें काम जाले नंतर आमचे जे भुरगे हांगच्यान सवलती ना, सोयी ना, मूलभूत गरजो ना म्हणून शहरांनी रावपाक वचपी ते कमी जाता। ते काम करपाक एखादें गेले जाल्यार हांगाच येवन परत रावतात। गांवांत बरी शाळा आसपाक जाय, गांवांत बरो घरांत म्हणजे मैदान आसपाक जाय, गांवांत बरी पंचायत आसपाक जाय, गांवां भितर सभागृह आसपाक जाय, गांवांत भितर बरें देवूळ आसपाक जाय, जाल्यार ज्यो गरजो मनशाक लागतात त्यो थी मेळ्ळे नंतर आमचें स्थलांतरण जायना आनी म्हणूनच गांव राखलो वता। सो ह्या आयज अशा अनेक उपक्रम सुरेश केपेकारान घेतले। पयलो उपक्रम म्हणटा एक सभागृह नासले वाटेरूच म्हणजे पुजा जाताली, महालक्ष्मीचें पूजन जाता, खूब दीस जाता, इतलो मोठी लोकसंख्येन वता ती म्हणजे महाभोजन जाता, हे सगळे कार्य उक्त्यार जाताले। ती ताणें पयली एक स्टेज बांदली आनी ताका स्टेजीर तेकून आतां एक सभागृह बांदलें ह्या सायटीचें बांदपाची पायाभरणी केली। ताच्या नंतर नेतुर्ले गांवांत भितर सादारणते 3 परत एडिशनल तांकां 6 टॉयलेट ब्लॉक जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान करून दिले। आतांच आमी पळयलां की सिद्धनाथ देवाचे मंदिराच्या समोर सुशोभितीकरण ते केल्लें आसा आनी चवथें काम एकाच दिसा भितर आयज हें फ्लोरींग करपाचें।
नमस्कार. आम्ही पळयता दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायती सदस्य जे आसा ते आमी पळयताले की कामां करता आसतना काही आसा ते तितून भितर आसा शेळडे मतदारसंघ म्हळ्यार कुडचडे मतदारसंघांतलो येवपी वांटो असो वाठारांतलो आसा तो सिद्धार्थ गांव देसाय आसा. हेजी अनेक कामां म्हळ्यार करोडाची कामां जी आसा ती पूर्ण जाल्ली आसा. आनीक हे खंय तरी आयज म्हाका दिसता सुरेश केपेकर आसा रिवण मतदारसंघाचो जिल्हा पंचायत तेजी खंय तरी पावलार पावला म्हळ्यार लास्ट स्टेजीर आतां इलेक्शन लागीं पावलें आसा जिल्हा पंचायतीचें आनी तेजी पावलार पावला काम करतले काय कितें असो एक प्रश्न निर्माण जाता. पूण शेवटचो टप्पो आसले कारणान ही कामां जाता अशेंय लोकांचें म्हणणें आसा. पूण एकूच सांगपाचें सांगे मतदारसंघाचें नेतृत्व जेन्ना सुभाष फळदेसाय आमदार म्हणून करतालो तशें गोंय राज्याचें नेतृत्व मंत्री म्हणटा आसतना समाज कल्याण खातें हें एक खंय तरी कुशीन आनी खाजीन आसलें समाज कल्याण खातें आयज नांव लौकिका हाडलां आनी ह्या हितूंत भितर समाज कल्याण खात्याक उबारी दिवपी अशे मंत्री आनीक सांगेचे आमदार हे सुभाष फळदेसाय आसा. आनीक सुभाष फळदेसायच्या मंत्रीपदा कार्यकाळांत अनेक कामां जीं आसा तीं जाल्लीं आसा. अशीं जीं कामां आसा तीं सांगे मतदारसंघात पळोवपाक मेळटा. पूण हें करता आसतना जिल्हा पंचायत सदस्य जो आसलो सुरेश केपेकर खंय तरी कमी पडलो हें दिसून येतालें. कारण कशें आसता तालमेल आसता आमदाराक धरून जिल्हा पंचायत सदस्य जो आसा तेणी काम करपाक जाय आनी आमदाराक धरून सरपंचान काम करपाक जाय आमदाराक धरून पंचान काम करपाक जाय तेन्ना ती त्या वाठाराक कामां जाता. पूण सुरेश केपेकर खंय तरी फाटीं आसलो आनी आयज लास्ट टप्प्याक म्हणटा तशें आमी इलेक्शन लागीं पावले आसा आनी आतां सुरेश केपेकर एक्टीव जाल्ली आसा. लोकांची एक म्हणणें आसा खंय तरी सुभाष फळदेसाय हेजेर परत एकदां कृपा आशिर्वादाचो हात दवरलो आसा तेन्नाच कामां जाता. कारण सुरेश केपेकराची जी फाटली जी वर्सां जी पळयत जी 3-4 वर्सां जर पळय कांयच कामां नासलीं आनी सुरेश जर सोदपाक गेलो जाल्यार आमचो शेळडे भागांतलो जो हे आसा जिल्हा पंचायत सदस्य आसा सिद्धार्थ गांव देसाय हेजी कामां भितर 4 आण्या सुद्दां कामां जाल्ली नासलीं. पूण आयज सुभाष फळदेसाय जो आमदार आसा समाज कल्याण मंत्री आसा एका खंय तरी हेणी विश्वासान घेतलो मागीर कामां जाता अशी लोकांची तरी ठाम मत आसा. इन गोवा खातीर आमी आनी पळयता इन गोवाच्या माध्यमान आमी दाखयलें आनीक आमी पळयता काल जी उद्घाटन जाल्लें आसा जे 4 कामांचो शुभारंभ जाल्लो आसा तितून पेवर्स आसतले किंवा स्टेजीक जो आमी म्हणटा टायल्स जे आसा ते बसोवपाचें काम जालां किंवा थोडे हितूंक फावंडेशनाचें काम जालें म्हळ्यार हे सगळे आमदाराच्या हितूंक आशिर्वादान जाल्लें आसा अशें काही कार्यकर्ते जे आसा ते उलोवन दाखयतात. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.